पवित्र मिसाचे भेटेक सुरवात दिवंक सगळीं उबी रावया आनी गायन गावया आपयल्यात म्हूण आमकां. आपयल्यात म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे भेटेक दोनया वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता गोतगोतीत आर्गां वयर उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता गोतगोतीत आर्गां आमी सोडलां तूं देव सोडपोत वेदा देवूळ पूण मोगान आयल्याव ह्या वेळार बाय कोल काळजां आमची तोया देव तुका एक मोगाचो नमस्कार बाय कोल काळजां आमची तोया देव तुका एक मोगाचो नमस्कार. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमच्या मोगार देवाची कृपा जेजूचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सोबी आसूं. आयच्या नोवेनाचो विशय. जेजून दिल्ल्या आपोवण्यांक पाळो दिवन भागिवोन सुसेवाचा भाशेन शुभ वर्तमानाचे दिरादीक पोरगोटणार जावया. मोगाच्या भयणी भावांनो, जेजून सोडवणेचो वावर फुडें व्हरूंक आपल्या सांगाता 12 शिसांक वेंचले आनी तांकां धर्मदूत अशें नांवूय दिलें. ह्या जेजूच्या वावरान नुयज ताणें याज्ञिकांक माद्र भयणांक आनी मोतवाशांक वेंचल्यांत, पूण आमकांय सोमेस लौकिकांक ह्या वावराक हात बोट घालूंक आपयल्यांत. हे जेजूचे मिसांव फुडें व्हरतना निस्वार्थी जावंक आपस्वार्थांतली पयस रावूंक जेजू आमकां उस्कायता. म्हणटच न्हय सोमयार पूण सोमया भायर जेजूक परगटूंक जंय आमी आसाव भोंवताव आनी वावर करताव थंय आमी ताका परगटप होच जावंक जाय आमच्या जिविताचो एक हावेस. हीच चिंतनां मनान दवरून कशे मनान जेजून दिल्ले आपोवणे स्विकारून शुभ वर्तमानाचे दिरादीक परगटणार जावंक भागिवोन सुसेवाजाचे विनवणेन जेजूचो आदार हे नोवेनांत मागुया. तशेंच डिओसिसच्या मिशनरां धर्मदुतां मदें संवादाच्या वावरा पासत आनी भागिवोन सुसेवाजाची इश्टिणी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वास टिम्स ऑफ इव्हँजलायझेशन हे वावरा पासत प्रार्थून मागुया. तशेंच आयज मिसा भेटेन वांटो घेतल्या कालांगूट आनी आल्दोना वाराडा पासत मागुया. मोगाड बाबा भयणांनो, ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनान धरून अदीक करून आयचो विशय आमकां जोनेकल्याक आमचें आपोवणें ओळखून घेवन आनी आमच्या आपोवण्याक सोबता तसलें जिवीत जिवन आमी जेजूचे गोवाय जावंक आमकां आपयता. आमच्या जोनेकल्याच्या आपोवण्या खातीर देवाक दिन वासुया. देवाचीच खुशी प्रमाणे तें जियोंक आमकां सगल्यांक कृपाबळ मागुया. आनी विस्वाशीपणान जियेल्ल्या आपोवण्या उदेशी आमी जायत्या जाणांक जेजूक लागीं हाडूंक आनी जेजूक गोवाय दिवंक आमकां कृपा मागता आसतना कांय पावटी घडी
आमच्या सोनेकल्याच्या आपोण्याक सोबता तसलें जिवीत जिवंक हांव आनी तुमी चुकल्यात. देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे मागून बाराबोर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. हे पासत बागिवून सदांच आंकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूंक आनी आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पवोवंक. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्या कारसांतली मागणी भाग्योन सुसेवासाची मोजोतीन देवाच्या हातान घालुया. ह्या इच्छा आमी मीच भेटयता. जुआंव बाप्तिस्ता आनी फेलिसिया रॉड्रिगीस किरीत भाशेन ताचे फामिलीचेर देवाचो आशिर्वाद आनी किरीत शांती आनी कृपा तांकां मागुया. देवा, तुज्या यात्निका आनी आमच्या गोंयच्या आस्कार्या सांत जुसेवासाची देखीन आनी मुनियारपणा वरवीं तुवें तुजे पवित्र सोबेक आजयेच्या शिमापर्यंत पोरजोड आयली. तुज्या चाकरान तुजे देवीक उतर परगटलोले आनी सर्गीच्या संस्कारांनी पोसलोली. तुजे पोरजेचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल. ताची मजतीन आमचो बावार्थ अदीक आनी अदीक वाडय आनी शुभ वर्तमानाची विस्वासी साक्षीदारां आमकां कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. हिब्रुवांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. जायते पावटी आनी वेगवेगळे तोरेन मागात प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडेन उलयलो. पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार पुतां वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो. ताका देवान सगळ्या वस्तूचो दायजी केला. ताचेच वरवीं सगळी प्रितूम रचल्या. तो देवाच्या वैभवाचो पोरजोड आनी ताच्या सैमाचो सोपून रूपकार देखून आपल्या शोक्तिवन शब्दान आख्खो संवसार तो सांबाळटा आनी पातकाचे मेळेपण काडल्या उपरांत स्वर्गार तोर देवाच्या उजव्याक बसला. जितल्या देवदूताच्या नांवां परस श्रेश्ठ नांव ताका दायजीपणान फावो जालें तितलो तो ताचे परस व्हडतो. आनी खरेंच
केन्ना तरी खंयच्याच दुतांक देवान तूं म्हजो पूत, आयज हांवें तुका चलोवंक दिला आनी हांव ताजो बापूय जातलो आनी तो जातलो म्हजो पूत अशें म्हणलोलें जायत त्या भायर आपल्या मालगोड्याक संवसारान पाठयतना तो म्हणटा, सगळे देवदूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. सर्वेस्पोर राजवट चलयता. प्रितूम मुरगोटून दीप आनी जुवे आसात त्या सगळ्या आनंदभरीत जावं. प्रमाणीकपण आनी नीत ताचे सोदरेचे कामे. म्हणुया, सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. म्हणुया, सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. कित्याक म्हणल्यार तूंच सर्वेस्पोर. सगळ्या संवसारान तूंच भोव व्हरतो. सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. म्हणुया, सर्वेस्परा मुखार सोरपोट पडटा सगळे देव. उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. जेजू म्हणटा, काल बोडलो आनी देवाचे राज लागीं पावला. जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. मार्कू पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुआवांक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिलेक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ भरलो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिलियाच्या दोर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दोर्यांत शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे जाळां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. ताणें तांकां देखले आनी जेजून तांकां म्हळें, म्हज्या फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक दोत्तात तसले कारवी करतलो. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय तावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचो पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रांपणी सारक्यो करतालो ते ताणें देखले आनी रोखडेच तांकां आपयले. आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलोल्या मानाया बरोबर ओड्यार सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने.
प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आज आमी नोवेनाचो विशय घेतला तो म्हळ्यार जेजून दिल्ल्या पवण्यांक पाळो दिवन बागेवन जुजे वासा भशेन शुभ वर्तमानाचे धिरादीक परगटणार जावया. मोगाचे भाव भयणीनो, ह्या विशयाचेर नियाळ करतना आमचो दोळो वचूंक जाय जेजूचेर. कित्याक जेजू आपोवणें दिता, सगल्यांक आपोवणें जेजू कडल्यान येता आनी हें आपोवणें बागेवन जुजे वाजाकूय आयलें. म्हणटूच आयच्या वाचपांनी आमकां कितें मेळटा ताचेर आमी थोडें लक्ष घालुया. जेजू व्हडांतलो व्हड परगटणार वो मिस्योनार आनी जायत्या मनशांक देवान धाडले उपरांत शेवटाक व्हडांतलो व्हड परगटणार जेजूक धाडलो अशें आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां. हेब्रेवांक बरयल्ले चिटींतल्यान आमी आयकलां की जेजू व्हडांतलो व्हड परगटणार आनी तितलेंच न्हय, ताणें आपलें कार्य पूर्ण केलां. आनी कशें परी ताणें आपलें कार्य पूर्ण केन्ना जे रितीन देवा बापाक ताणें तें काम केल्लें जाय आसलें ते भाशेन, देवा बापाक जाय आसलें ते भाशेन ताणें आपलें कार्य पूर्ण केलां. आनी तें म्हळ्यार मनशांक पातकां मेकळीं करून, पातकाचेर जैत व्हरून. आनी ते पासत आयचे वाचपूय आमकां सांगता ताणें सगळें नितळ केले उपरांत, सगळें वायट पाप पयस काडून उडयले उपरांत तो स्वर्गार आपल्या आसणार गेलो. हेंवूय आमी आयकलां. देवान जेजूक मिसांव दिवन धाडलो आनी ते मिसांव प्रमाणे जेजू जियेलो आनी आपलें कार्य पूर्ण करून तो स्वर्गार परतून गेलो. आनी तितलेंच न्हय, आपणें कार्य पूर्ण केल्या उपरांत जें काम आनिकूय उरलेलें आसलें तें करचे खातीर ताणें शुभ संदेश परगटीत रावचे खातीर कांय शिसांकूय विचून काडले. आनी आयच्या वाचपांत आमी पळयलां, पयलो पेद्रू आनी आंद्रे आनी उपरांत जाकोब आनी जोआंव हे 4 शिसांक जेजू विचून काडटा. हे पयले शीस जांकां जेजू विचून काडटा आनी कार्य दिता. आनी तें कार्य म्हळ्यार जें ताणें परगटलें तेंच करूंक. आनी तें म्हळ्यार काळ बरलो, देवाचें राज लागीं पावलां, जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. हेंच परगटूंक जेजून आपल्या शिसांक विचून काडलें. म्हणजे आपलें मिसांव ताणें पूर्ण करचे खातीर ताणें आपल्या शिसांक विचून काडलें. म्हणजे देव मनशांक विचता आनी तांकां मिसांव दिता. देव मनशांक विचता म्हणजे आपयता आनी तांकां मिसांव वो कार्य दिता आनी आपलें कार्य पूर्ण करचे खातीर. आनी तें म्हळ्यार सुर्गीच्या राजाची खबर, बरी खबर दुसऱ्यांक दिवचे खातीर. जें जेजून केलें, जेजून दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे बागेवन वाजूय आपलें जिवीत जियेलो. ताणें हें कार्य आपणायलें आनी आपल्या जिवितांत ताणें जिवंक तो वावुरलो. आनी आमी म्हणूंक येता तोवूय एक व्हड जेजून पाठयलोलो मिस्योनार. व्हड मिस्योनार कित्याक पयले सुवातेर ताच्या जिवितांत जेजू आसलो. जेजून तो भरलोलो
जेजूक ताणें आपणायल्लो. आपल्या मागण्या उद्देशी जेजूक ताणें अणभवलो. सगळ्या वेळार जेन्ना ताका वेळ मेळ्ळो तेन्ना तो आपलें जिवीत मागण्यांत सारतालो. जेजूचो पाटलावदार कसो. जेजूक ताणें आपल्या जिविताचो माज केलो, अणभवलो आनी होच अणभव ताणें दुसऱ्यांक दिलो. आमचे लागीं आसूंक जाय, दुसऱ्यांक दिवंक. जेजू भाग्योन जुजेवाजा लागीं आसलो आनी त्याच जेजूक ताणें दुसऱ्यांक दिलो. आनी तितलेंच न्हय, जेजू खातीर तो धिरादीक शुभ वर्तमानाचो परगटणार जालो. धिरादीक शुभ वर्तमानाचो परगटणार कशें परी? आपलें जिवीत रिस्कार घालून, आपलें जिविताचे त्याग करून आपलें जिवीत ताणें जेजू खातीर ओरपिलें. आनी ताका दूख कश्ट आसले. तो दुसरे भेस घेवन जेजूची खबर दुसऱ्यांक दिवचे खातीर, भावार्थ जागोवचे खातीर आनी भावार्थूय दिवचे खातीर तो वावुरलो. भेस घेतले तरेचे. पयले स्वातेर वेता आसतना, श्रीलंकेक वेता आसतना कुली कसो गेलो, उपरांत भिकारी कसो जालो. हे भाशेन ताणें जायते भेस घेवन तो जेजूक दिवंक मुखार सरलो. कित्याक जाय? कित्याक ताचे काळजांत जेजू आसलो. आनी जेजू ताच्या काळजांत आसलो, जेजून तो रमलोलो. ते पासत हो अणभव ताणें दुसऱ्यांक दिलो. आमच्याय जिवितांत आमी जेजूक अणभवूंक चड गरजेचें. जेन्ना जेजू आमच्या जिवितांत आसता, जेजूक आमी आपणायता, तेन्ना आमच्यांनी ओगी रावंक जायना. जेजू कशे परी आमी आपणायता जाय? आमच्या मागण्या उद्देशी आनी मागणे उपरांत जे भाशेन जेजू आपलें जिवीत जियेलो तेच भाशेन जेजूचेर मांडून आमचें जिवीत जेन्ना आमी जियेता तेन्ना आमी कोरेपणी म्हणूं येता, आमी जेजू भाशेन जाता. मोगाचे भाव भयणीनो, एक मिस्योनार म्हणल्यार ताचें कार्य म्हणल्यार हेंच. 10 वर्सां हांवें मिसावांत काम केलां आनी जोरी तर एका मिस्योनाराच्या जिवितांत मागणें ना जाल्यार तो जेजूक दुसऱ्यांक दिवंक शकना. मागण्यांत वेळ साडून जेजू कडच्यान प्रेरणा घेवन आमी आमचें मिस्योनार काम करूंक चड गरजेचें. आनी दुसरी वातिकन सभेचो एक डॉक्युमेंट आज जेन्ना आमकां सांगता, दर एक मनीस जाणें बावतीस घेतला तो मिस्योनार, शुभ वर्तमानाचो परगटणार. दर एकलो आमी जायते पावटी पळयता, जायते आमचे मिस्योनार दुसऱ्या देशांनी वा दुसऱ्या गांवांनी वेतात. हांवूय गेलां, जशें हांवें तुमकां सांगलां. पूण पाद्री माद्री मिसावांत वेतात खरें, तांचें एक तरेचें कार्य तांच्या आपोवण्या प्रमाणें. आनी ते पासत ते दुसऱ्या गांवांनी वेतात आनी जेजूक परगटतात. पूण तांचेंच काम न्हय मिस्योनार जावपाचें, सगळ्यांचें कार्य, बावतीज घेतलेल्यांचें कार्य, तुजें आनी म्हजें कार्य. जोरी तर आमी सगळीं आमच्या बावतिजमा उद्देशी आमकां जें मिसांव मेळ्ळां तें पूर्ण पोरी जिवंक तयार नाच जाल्यार आमी जेजू भाशेन जायना, जेजूच्या आज्ञा प्रमाणें आमी जियेना. म्हणटच गरज आसा आमी ओळखून घेवंक. भाग्योन आमचो पाप साहेब आमकां सांगता, फ्रांसीस आपल्या चिटीन एवांजलिक गावदियम थंय तो सांगता 120 ह्या नंबरार, दर एक क्रिस्तांव म्हळ्यार मिस्योनारी शीस. शिसूच न्हय, जेजूचो पाटलावदारूय न्हय, पाटलावदारूच न्हय, पूण मिस्योनार पाटलावदार, जेजू परगट करतलो पाटलावदार. ही दर एक क्रिस्तांवांची जबाबदारी. जाणें बावतीस घेतला ताची जबाबदारी. आनी तोच पाप साहेब आमकां
दुसऱ्या नंबरान 121 नंबरान सांगता अशें सांगता each of us should find ways to communicate Jesus wherever we are. जे जाग्यार आमी आसा त्या जाग्यार जे परिस्थितीन आमी आसा त्या परिस्थितींनी आमी जेजूक पोरगोट करूंक वाटो सोदून काडूंक चड गरजेचें. म्हणटच आमी आमचे मिशनार कार्य कशें बरें पूर्ण करतले. पयले सुवातेर आमच्या जेजू सगळें आसलेल्या संबंदा उदेशी मागण्या उदेशी. दुसरे सुवातेर जूय आमी आसा थंय जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जियेता तेन्ना जेजू निती आड वावुरलो. भायरल्यांचो ताणें जागो घेतलो, तांकां ताणें आपणायले, आपुणूच भायर आयलोलो जालो. कुर्सात ताका मरण शाराचे भायर पावस जालें. जेजून दुसऱ्यां खातीर आपलें जिवीत ओरपिलें. ही दुसरी प्रेरणा जेजू कडल्यान. पयलें मागणें, दुसरें जेजू भाशेन जावप. गुरजेवंतांक, नितीक, आशेतल्यांक, भायर आयलोल्यांक आपणावंक आनी तांची आमी निगा घेता तेन्ना आमी जेजूक मान दिता. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलता. आमी म्हणूं येता आमी खरेपणी मिस्योनार जाता. आनी तिसरें म्हणल्यार आमचें जिवीत. आमचें जिवीत एक उक्तो बूक कसो, एक उक्तें पुस्तक कशें आम दुसऱ्या सवें दुसरें आमचें जिवीत पळयतात. कसलें आमचें जिवीत क्रिस्ती तत्वां प्रमाणे आमचें जिवीत आसा जायत. जेजूचे शिकवणे प्रमाणे हांव जियेता जायत. म्हजें जिवीत दुसऱ्यांक देखीवंत जायत. अशें आमी करतले तेन्ना खरेपणी भाग्यवन जेवाजा सारकी आमी शुभ वर्तमानाचे दिरादीर परगटणार जातले. तरीच कृपा आमकां फावो कर म्हूण आयच्या दिसा हे मिसान मागुया. सगळीं उबी रावया. बाबा भयणानो, आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवन आमी जेजूक गोवाय दिवंक आमकां सगल्यांक आपयल्यात. फुडें जायते पावटी आमकां बरें मन आसा, पूण बरें मन आसतनाय तें आमच्या जिवितांत पाडूंक घडये आमी चुकता. देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागून आमची मागणी देवा मुखार हे वेळार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पासत मागुया. आपल्या जिविताची देखी आनी चाली वरवीं तांणी जेजूक उतरांनी आनी कोरण्यांनी पोरगोट करूंक आनी ह्या वरवीं जेजूचे कोरे पोरगोटणार जावंक जेजूक साक्षी दिवंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी सेवकांनी दर एका मनशाक आपलो दोर विंचूंक आनी जिवंक कसलीच आडखळ हाडिना जावंक दर एका धर्माक आपल्या धर्माची पोरगोटणी करूंक सोत्या दिवंक तांच्या मनाक उजवाड दिवन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या गोंयांत आनी सांकवाळेंत जायते तरेचे गुलामपण आसा, अदीक करून इगोजेच्या बाटा विशीं. दुस्मानाच्या नाडपणांतली सुटूंक आनी ह्या बाटा चडशी आसलेलें गुलामपण बागेवन तुजे वाजाचे विनवणेन सोंपोवंक देवाचो आदार मागुया. बाबा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आयज दिओसिसीच्या मिशनार धर्मा मदें संवादाच्या वावरा पासत आनी बागीबोन तुजे वाजाची इश्टिणी फ्रेंड्स ऑफ सेंट जोसेफ वाज टीम्स ऑफ एव्हिंजलायझेशन ह्या वावरा पासत प्रार्थना तेन्ना
आयज मिसा बेटींत वांटो घेतलोल्या कलांगूट आनी आल्दोना वाराड्यांतल्या भावा भयणी पासत मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. बापा मोगाडा, ही आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमकां आनिकूय जाय तें मागचें आसा. ही आमच्यो गरजो तुजे कुशी प्रमाणे आसात जाल्यार तुज्या दयाळपणान ती आमकां फावो कर. आनी आमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें जिवीत जिवंक तुजीच कृपा, बोड आनी मार्गदर्शन आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमची दानां याज्ञिकाच्या हातांतल्यान देवाक उबारतना गायन करुया मातयेचें भांगर करूं. भांगर करूं शोकताय तुवें गांव सुत्रा मातीतून आमची जिणे भांगर कर पवित्र दयाळ बाबा भक्तीपणा जिविताचे तुका वंदन आमचे वरदान तुका वंदन आमचे वरदान दयाळ बाबा भक्तीपणा इरगळोन घ्या जिविताचे तुका वंदन आमचे वरदान तुका वंदन आमचे वरदान. म्हज्या बाबा भयणांनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाड बापा, सांत जोसेफाच्या आमच्या गोंयच्या धर्म प्रांताच्या आस्काऱ्याच्या मानाक तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर कोनवाडायेन तुजो आशिर्वाद घालून आमकां सर्गीचें जेवणखाण करून दी. नितोळ काळजांनी ही देणी भेटोवन आनी जेवणखाण घेवन आमच्या दिसा दिसाचें समर्पण तुका एक मोगाचें बलिदान जावं. अशें जेजूच्या मरणान आनी पुनर्जिवतपणान उगडापच जाल्लो तुजो मोग ओ क्रिस्ती लोकां मदें परगटूंक आमचो तूं प्रोय कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकारी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जोसेफास ह्या तुज्या भक्ताचो मानान उगडास करूंक तुजी पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यावून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvespor tu, sorgani sosa poля tucia войбова, sorgi tuka soi sol, sorvespora cenavi, eta taka sol, sorgi tuka soi sol. बापा, खरोच तूं पवित्र
तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांची बोगसडी मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी हो उडो खाता आनी गाल शिसलें पियेता. तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रीत मोगान वाडय. पुनोवचोनपणाचो बोर वचून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूट कर. तांकां तुजे हस्तगतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पोट सोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव. आमकां मारिया देवाची माय सांगाती, बायगोन जुजे तिचो पोती, बागेवंत दोता आनी सोर काळीन तुका मान वळय त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगातात तुजी मोहिमा गावंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदविदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमच्या सोनेकल्याच्या आपोण्याक सोबता तसलें जिवीत आमी जिवन आमच्या उतरांनी, खोरण्यांनी आनी जिविताचे देखींतल्यान आमी जेजूक गोवाई दिवंक आमकां सोनेकल्याक कृपा मागून सगलीं बराबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडोव दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर वशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन
सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान आनी कुशालकायेन शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी ह्या जेजूच्या मोगान भाग्योन सुसेवासान आपणाच्या आपोवण्या उदेशी ह्या जेजूक परगटलो. नितोळ काळसान आनी खोल भावार्थान ह्या जेजूक घेवन फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान बॅप्तिस्माचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कुमन्यो घेवन फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. जेजूची कूड आमच्या काळजांत शिवून फुडें सरतना गीत गावया, जेजूशी येयात. Jesus,
Jesu, आमचे शेदुरा Jesu, तू एकलोच आमचो विश्वास, तू आमचो विश्वास. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, सांत जोसेफासाक मान दिवन ह्याच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें देवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विस्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ताची देख घेवन आमच्या बाबा भयणीचे सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटूंक धिरान आमी फुडें वचोशें कर. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसूया. ही संदी घेवन आमी दिनवासतांव कितें भाशेन डायसिजन सेंटर फॉर मिशनरी एनिमेशन हो वावर फुडें वतल्या आमच्या याज्ञीक बाबांक फादर लिंडन रॉड्रिगीस आनी फादर आग्नेल पिनेरो हांकां तेच बरोबर फादर मायकल पेरेरा हांकांय आमी दिनवासतांव हे मिसाचे भेटीन वांटो घेतल्या पासत. कांय कळोवण्यो ह्या जाग्या विशीं आनी आमच्या नोवेनाच्या दिसा विशीं. आमची नोवेनां ताचो वेळ 6:30 9:15 हे रोमारीचें मीस, सांजे 4 वाजता हे रोमारीचें मीस, 6 वाजता मीस इंग्लीश भाशेन. दोबाजीक पोरबे दिसा 16 आमची मिसां 5, 6, 7, 15 8:30. दोबाजीक पोरबेचें मीस 10 वाजता. हे मीस भेटूंक आमचेच आर्चबिस्प आनी आदारी बिस्प आसतले. उपरांत ऑरातोरीच्या कुडांत मीस जातलें दनपारच्या 12 वाजता. सांजे 4 वाजता कोंकणी भाशेन हांगासर मीस 5:30 वाजता इंग्लीश भाशेन. कुमसार करूंक आमकां पाद्री आसात हांगासर आसलेल्या लागींच्या पेंडोलांत. ताचे फाटल्यान आनी एक थंयसर पेंडोल आसा. थंयसर मिसां दिवंक उपकार मागणी विनंती बरोवंक देणगी म्हटल्यार डोनेशन दिवंक आमच्यो माद्री भयणी आमकां आदार करतात. आमच्या स्टॉलांत धर्मीक वस्तू आमकां मेळटात. बागेवन जुजेवाचो वर्सावळीचो कॅलेंडर, मागण्याचो जेलो हे पुस्तकान सगळी आमी मागणी जी घरा कडेन करता सातां भोगता पासत हेर दुसरी नोवेनाची मागणी एकाच पुस्तकान आमकां मेळटात. आनी हेर धर्मीक वस्तू बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रॅलिकेक लायलोले कांय पोस्टर्स सोविनियर आमकां स्टॉलान विक्रेक मेळटात. फर्स्ट एड सेल तशेंच पिवपाक उदक, टॉयलेट्स, फेरी आमकां आमचे सेवेक आसा. सेंट जोसेफ वाज कॅन्टीन आमकां आसा. ताचोय आमी फायदो काडचो आमच्या पोटाची बूक मारूंक. बागेवन जोसेफाचे रॅलिकेचो आनी मुर्तीचो उमो आमी घेता मिसाक येवचे पयलीं हो मीस जाल्या उपरांत मागीर भक्तीन आनी भावार्थान आमी तो घेवंक मागता आनी अदीक मांडावळ आमी सांबाळूंक. नोवेनाच्या दिसांनी ते पोरबे मेरेन बागेवन जोसेफाची सांतवार
आनी ओरातोर सोमेस्तांक उक्ती आसतली सकाळीं 7:30 ती 1 वाजो पर्यंत आनी सांजे 3 ती 7 वाजो पर्यंत। नोवेनाच्या दिसांनी वाजपां करूंक सोदतल्यांनी सिस्टेरीक साक्रिस्तीन मेळचें। तुमच्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो। सांडलोली वस्त मेळ्ळ्या जाल्यार दिवची, कित्याक कालूच 2 वस्तू सांडल्यात भांगाराच्यो। एक ल्हान भुरग्याची गोमट्यांतली भांगाराची चेन सांडल्या, तशीच आनी एकल्या भावाची चेन सांडल्या। मेळ्ळ्यार कोणाकूय मातशें तुमी आमकां गमोवचें। ही सगळीं मिसां आमकां यूट्यूबाचेर पळोवंक मेवतात। आमचे वॉलंटियर्स तुमकां सांगतात, सुचयतात अदीक करून तुमची मोटरां मोटरसायकली पार्किंग करपाक ते सुवातेर तुमी पार्क करची। हांगासर पेंडोलान आमी येता तेन्ना आमची बाबा भयणां वॉलंटियर्स आशेज करतात, आमकां फुडें बसपाक आमकां सुचयतात, तांचें आमी आयकूंक आमी मागता। आमकां वर्साच्या वर्सा ह्या पेंडोलाक आनी फुलांक आनी हेर दुसरो बारीक दिसपेस जायतो जाता, पूण खास करून पेंडोल आनी फुलां तुमकां कोणाकूय दिसता होशे मनान आमकां आदार करूंक तुमी करचो। तेच भाशेन ह्या वर्सा बागेवन जोजेवादाचें घर, ताच्या बापायचें घर, ताका आमी म्हणटा ओरेटरी रूम सांकवाळी आसा, ताची दुरुस्ती करपाचो वेळ पावला। म्हणटकूच तुमच्याच आदाराचेर आमी पातयेता, कित्याक तुमचो आदार तुमी आमकां फाटल्या वर्सांनी दिला आनी फुडाराकूय आतांय तुमी आमकां दितले म्हणून आस्त आमी बाळगिता। देवाचो आशिर्वाद बागेवन जुजेबादाचे विनवणेन आमचेर सगळ्यांचेर पडूंक तुमकां आनी आमच्या याज्ञीक भावांक आमी दीत वाचता। सगळीं देवाचो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया। सोर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं। सोर पदवीधार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गोऱ्याब्याचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं। वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। बागेवन जुजेवादाचे नोवेनाचे मागणे सगळीं बरोबर म्हणुया। मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या दोयाळपणाच्या ओजापांनी तुझ्या उतराचें बी मनशाच्या काळजांनी वोंकलें। ताच्या पावलार पावल दवरून तुझ्या सेवका बागेवन जुजेवादान पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तीन आनी आंकवार मारयेच्या आसऱ्या खाल आपल्या आख्या जिवितान बऱ्यो करण्यो केल्यो आनी आमी सगळ्यांनी तुझ्या पुताच्या पावलांनी चलून बागेवणपणाचो मुकुट जोडूंक जाता म्हूण दाखयलें। असल्या विराच्या जिविताचेर तुजो शिक्को मारून पवित्र सभेन ताका सांत म्हूण मानून घेतलो देखून आमी संतोसता आनी ताचेच मजतीन आमकां हो उपकार फावो जावं म्हूण मागता। आमची गरज ओगीच रावन देवाक सांगुया। हे आमी मागणी कोत्ता ख्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं। आमीन। देवाचो आशिर्वाद घेवन परत घरा वेताना गायन करुया जुजे वाजा आमच्या भावा। आमच्या भावा विनोद्या तुझी मोसोत पावोय साक्षी दिवन जेसू भावाक पोसरू उर्बेन बोर आमकां सागोय जुजे वाजा आमच्या भावा तुझे पासोक आर्गा मोयमा पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा ससना ससना जुजे वाजा आमच्या भावा तुझे पासो आर्गा मोहिमा बापा येसू पवित्र आत्म्या आर्गा मोहिमा ससना ससना।